का रोल काल रात्री जो धमाको जालो नायट क्लबान आनी तातूंत 25 लोक मेले आनी ताचे उपरांत आज आमी पळयले जाल्यार भितरले 14 जाण स्टाफ म्हणून आयडेंटिफाय जाल्ले आसा. भितर एक 4 जाण आसा अशे जे टुरिस्ट जाल्यार 7 जाणांची अजून म्हणसर वळख पटूना. आता 7 जाण हे त्या क्लबान पावले हाजो अर्थ ते मोस्टली टुरिस्टूच आसूं शकता अशें दिसता. आता मोरगा भायर जीएमसीच्या मोरगा भायर तांची बॉडी आयडेंटिफाय करपा खातीर लायन लागलेली आसा रिलेटिवांची. तातूंत आसा झारखंडचे लोक आसा आनी तातूंत आसामचे लोक आसा. म्हणजे हे सगळे कामगार झारखंड आनी आसामाक आशिल्ले. ह्या नायट क्लबान ते कूक म्हणून काम करताले, हेल्पर म्हणून काम करताले आनी जेन्ना ब्लास्ट जालो तेन्ना तांकां भायर सरपाक मेळुना. आता 2 वर्जन्स येता. पयलीं काय म्हणटाले की सिलिंडर ब्लास्ट जालो, पण नंतर एक वर्जन आयलें आनी जेका सीएमानूय सॉर्ट ऑफ पुष्टी दिली ती म्हणजे उजो फर्स्ट फ्लोराचेर लागलो जंय डान्स चलतालो. सो तो उजो थंयच्यान लागले उपरांत नंतर तो उजो सकयल म्हणसर गेलो. आता हे नायट तुमी जर पळयत आनी इमेजीन करीत जाल्यार फ्लोराक असो मदीं डान्स फ्लोर आसा आनी ताका हेवटेन वचपा खातीर बारीकशी वाट आसा. आता ही जी वाट आसा तातूंत लोक अडकून उरले. जे भायर सरपाक शकले ते भायर सरले. मेजॉरिटी ऑफ पीपल भायर सरले. अशें म्हणटा एक सुमार 60-70 तरी लोक ते आशिल्ले ते भायर सरले. आनी कांय लोकांक जशें सकयल्ल्या वटेन जी वाट दिश्टी पडली तांकां ही बाबा वाट सकयल वता आनी सकयल्यान खंय तरी भायर सरता म्हणून तेजे सकयल्ल्या वाटेन गेले. ते डायरेक्ट सकयल किचनान पावले आनी एक्झिस्टींग लोक थंय आशिल्ले आनी हे लोक मेळून थंय जी एंटायर गडबड जाली, थंय जो एंटायर सफोकेशन जालें ताका लागून जे लोक सकयल सरिल्ले तातूंतले सगळे मेले. आता प्रश्न हो आसा, जर सकयल किचन आसा जाल्यार किचनाक दार भायर कित्याक नाका आशिल्लें, कित्याक नाशिल्लें. दुसरें, बीच हो नायट क्लब कितें नवीन न्ही. तुमी पळयत जाल्यार पर्वरीच्यान थंय म्हणसर तांणी आपलें एडवर्टायजमेंट केला. आता एफडीएक खबर नाशिल्लें की हांचें किचन कितें बाबा आसा, किचन सारकें आसा काय ना, किचनाक भायर सरपाक आउटलेट आसा काय ना ते चॅक कित्याक जावना. जर ताका लायसन्सीस नाशिल्ले जाल्यार पुलीस ओगी कशें आशिल्ले, पुलिसांक सगळ्यो खबर आसचें पडटा. लोकल इंटेलिजन्स फेल कित्याक जालें, एडमिनिस्ट्रेशन फेल कित्याक जालें. आनी मुख्य प्रश्न वता म्हजो, गोवा स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड जे आसा ते कन्सेंट दिवपा खातीर खुबशे फावटी लोकांक अशें ताटकळत दवरता. म्हणजे ह्या लोकांक कन्सेंट आशिल्लें काय, ह्या लोकांक कन्सेंट आशिल्लें जाल्यार कन्सेंट कशें दिलें आनी नाशिल्लें जाल्यार गोवा स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान हो क्लब कित्याक बंद करूना. जे लिगली वचपाक सोदता तांकां भरपूर त्रास जाता. तेजेर आमी नंतर एक व्हिडिओ काडपाचे आसा, हो वेळ न्ही. पूण गोवा पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड ही एक एजन्सी जावं शकता. जेणे जर लक्ष दिल्लें जाल्यार ही घटना जावपा नाशिल्ली. पुलीस जावपाक शकता, एफडीए जावपाक शकता, डेप्युटी कलेक्टर रिव्हेन्यू जावपाक शकता. पंचायत म्हणटा की स्टे हाडली म्हणसर ओके आसा. तांणी खंय डेमोलिशनाक ऑर्डर दिल्ली आनी ताजेर स्टे हाडली. ते बी एकदा प्रश्न आसा की पंचायतीन जेन्ना ऑर्डरी दिता तेन्ना जे डिरेक्टरेट ऑफ पंचायत आसा तातूंत स्टे इमिडिएट कशी मेळटा आनी कोणें स्टे दिल्ली ह्या गजाली हाजेरूय इन्व्हेस्टिगेशन जावपा जाय. इन्व्हेस्टिगेशन जर जावपा जाय ही गजाल जावपा जाय की बाबा तुमी डिरेक्टरेट ऑफ पंचायतीन बसून ह्या अशा इल्लिगल हेजेर जेन्ना पंचायत सांगता आमी डेमोलिश करची ऑर्डर काडटा तेन्ना तुमी कित्याक स्टे दिता, कोणाच्या दबावाक आल्यार स्टे दिता हे इन्व्हेस्टिगेशन जावचें पडटलें. कोणें स्टे दिली हे इन्व्हेस्टिगेशन जावचें पडटलें. ह्या सगळ्या गजाली इन्व्हेस्टिगेशन जावचें पडटलें. सद्या आमी उलयता म्हणसर मोरगा भायर गर्दी जाल्ली आसा, रिलेटिव्ज आयिल्ले आसा. आज सबंदीस आयडेंटिफिकेशन जातलें, सांजचें पोस्टमॉर्टम जातलें आनी ताजे नंतर घडये लेट किंवा फाल्यां बॉडीज दितले. आता रिलेटिव्जांनी थंय सरळ सांगिल्लें आसा की आमचे कडेन बाबा इतले पयशे ना बॉडी व्हरपा खातीर. सो आमी आमचे कडेन इतले पयशे ना बॉडी व्हरपा खातीर. सो ओनर आसा पळय तो क्लबाचो ताणें अरेंजमेंट करची पडटली हांगच्यान बॉडी व्हरपाची. सो ह्यो सगळ्यो गजाली सद्या पळयत जाल्यार गुंतागुंती चलता. सद्या आमी वाद विवाद किंवा कोणाचेरूच ब्लेम घालपाक रावचे न्हय. सद्या प्रायोरिटी आसा की जेंच्यो बॉडी आसा तेंच्यो घरा बॉडी पावपा जाय. जे बरे ना ते बरे जावन हॉस्पिटलांतल्यान भायर वचपा जाय. आनी सद्या ही प्रायोरिटी आसा की अशें जर आनी नायट क्लब आसा ताजेर एक्शन जावपा जाय आनी जे अधिकारी हे सगळे एलाव करता तांकां इम्प्रिजनमेंट जावपा जाय. कारण हे जितले एलाव जातले आनी जितले हांगा तुमी अशें लायटली घेतले त्यो म्हणसर अशे लोकांचे जीव वचत रावतले. तुमी पळयतात गोवा न्यूज.